काय आमचे गोंयकार भाव USA ह्युस्टन टेक्सास हांगा बेकायदेशीर रावतात ते सद्याक गंभीर परिस्थितीत सांपडलेले आसात आनी तांकां मदत करपाक गोंय सरकार फुडें सरला सांगता गोंयचो NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर. आमचो जायतो गोंयकार लोक हो सगळ्या कडेनी रावता आनी त्याच बरोबर USA सारक्या कंट्रीन सुद्दां रावता. आनीक गोंय NRI कमिशन हे आमचे जो गोंयचो डायस्पोरा आसा सगळ्याच कडांनी तांकां सदांच मदत करपा खातीर आमचो हाजीर आसता. जेन्ना इश्यूज येतात ते इश्यूज आमी घेवन ते फ्लॅग करतात, थंयचे एम्बसी आसत, हाय कमिशनरेट आसत, तेंचे मुखार व्हरतात आनी थंयच्यान आमचे जे गोंयकार लोक आहात तांकां गोंयकार लोकांक आमी मदत करपाचो यत्न करतात. आतां USAन जे आसात USAन अश्यो कांय केसी येतात की जे USAन फॉर सम रिजन्स हे आमचे गोंयकार भुरगे अडकतात. आतां द रिजन्स आर समटायम्स पासपोर्ट इज एक्सपायर्ड, विजाचो इश्यू आसा, पासपोर्ट रिन्युअलाचो इश्यू आसा. हे इश्यूज जेन्ना आमचे कडेन येतात तेन्ना आमी गोंय NRI कमिशन हे इश्यूज थंयच्या कावन्सिलेटा कडेन आमी रेज करतात आनी रेज केल्या उपरांत तातूंतल्यान तांकां सोल्युशन मेळोवन दिवपाचो यत्न करतात. पूण हें करता आसतना आमच्या गोंयकार लोकांनी सुद्दां एक जतनाय घेवपाक जाय की आमी जेन्ना थंय आसता दुसऱ्या देशान आसता तेन्ना थंयचो कायदो जो आसा तो आमकां लागू जाता. सो आमी आमच्या इंडियेच्या कायद्याच्या आदाराचेर आमी थंय काम करपाक शकना जाल्यार थंयचे कायदे जे आसात ते लागू जातात. आनी तेका लागून आमचे गोंयच्या लोकांची थंयचे आमचे पासपोर्ट रिन्युअल आसतले, थंयचो विजा रिलेटेड इश्यूज आसतले, थंयचे एनफोर्समेंट रिलेटेड इश्यूज आसतले, हे टायमार त्यांनी जर सपोज अप्रोच जाले, त्यांनी टायमार रेज केले जाल्यार ते रिजॉल्व करप सोंपें आसता. आनी म्हणून हांव सगळ्या कडेन मागतां की आमचे गोंयकार लोक जो आयज USAक आसा, USचे थंयचे एडमिनिस्ट्रेशन कांय इश्यूज कांय डिसिजन्स घेतात तेका लागून तांकां कांय प्रस्न निर्माण जावपाक शकता. अशा टायमाचेर तांकां हांव अपील करता की त्यांनी आमचे कडेन संपर्क सादचो, गोंय NRI कमिशनाच्या वेबसायटीचेर वचचें, थंयच्यान तांणी आमकां मेल बरोवची. पूण हे सगळें करता आसतना एक गजाल मात हांव परत सांगता की ते टायमार करचे. आमचो आपलो जर विजा एक्सपायर जालो, आपलो पासपोर्ट एक्सपायर जालो, तो रिन्युअलाक गेल्लो आसा आनी थंयचे जर सपोज एनफोर्समेंट थंयची मशिनरी जी आसा ती जर सपोज कितें अडचणी करता आसत ऐन टायमार खंयचोय प्रश्न सोडोवप कठीण आसता. आनी तेका लागून अशा टायमाचेर आमी त्यांच्या कायद्या भितर रावन जे कितें प्रश्न सोडोवपाक शक्य आसा ते आमी सोडोवपा खातीर सदांच यत्न करतात. तातूंत आमकां जायत्या तेंपार यश आयिल्लें आसा. वी हॅव बीन सक्सेसफूल. सो हांव सगळ्यांक अपील करता की आमच्या गोंयकार लोकांनी ह्याची जतनाय घेवची आनी डेफिनेटली गोवा NRI कमिशन ऑफिस इज ऑलवेज विथ यू. ह्या विशया वयर गोंयच्या विधानसभेच्या मन्सून सेशनातून कुर्तोरेचो आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड लोरेन्सो हाणें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाचे लागीं ह्या गोंयकारांक आदार दिवचो म्हूण आश्वेसन मागलेलें. जेन्ना तूं थिंग रावता यो इलिगल दे पासपोर्ट एक्सपायर जाली, पुलीस क्लियरन्स हाडपाक गेलो काय ताका भितर उडयतले. So they have to be given. We have done 2-3 cases. We have managed Chief Minister उलयन आमी 2 cases and intervene करून दोग जाण हाडले. Directions may be given, especially Chief Minister बरोय न्ही वो आमकां जो तर एक हें करूं मेळटा, रिक्वेस्ट करूं मेळटा MAA to allow them to travel. तेंगे जो तर कितें पुलीस क्लियरन्स आहा, कितें केस आहा जाल्यार तांकां अमेरिकन एअरपोर्टाचेर तांकां दोतले, नाजाल्यार इंडिया कितें जो तर इश्यू आहा जाल्यार इंडियन एअरपोर्टाचेर दोतले. तर ह्यो जावन आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसुंदी.